सरकाराक अशें दिसता की खंय तरी एकदांचो हो करमलघाट केलो की विशय सोंपलो. करमलघाट जर दोनी सायडीन रस्तो वाडोवन जर केलो जाल्यार जी जनावरां दर्या कडेन वचपाचो म्हाका दिसता लागींतलो मार्ग म्हणलो करमलघाटांतल्यान जनावर जी दर्यावेळेर वतात तो एकमेव जागो करमलघाटांतल्यान. तांचो विचार सरकारान केला काय कितें? फाल्यां रस्तो वायट जालो तर जी जनावरां जी रस्त्या गाडये कापटून मरतली ताजे बाबतीत सरकारान विचार केला काय कितें? आयज आमी प्रत्येक जाण सांगपाक शकता आमकां रस्तो व्हड जाय. आमी आमच्यो मागण्यो सरकारा कडेन मांडपाक शकता. जनावरांक कोणा कडेन आपल्यो मागणी मांडटल्यो ताजेर कोण विचार करतलो? सरकारान आनी आमच्या स्थानीक सभापती महाशयान टायम लागता पैसर लागता हो कुशीक दवरून एक बरो म्हणजे टनलाचेर विचार करचो अशी आमची एक मागणी आसा. आणि पत्रकार भाव्या नात्यान आम्ही तुमचे कडेन नमळायेन मागतात की तुम्ही मातसो टनला खातीरच आमकांय सपोर्ट करचो. कारण हो केवळ गोयकार संघटनेचो विषय ना, हो समस्त गोयकारांचो विषय आसा, निसर्ग प्रेमीचो विषय आसा, गोय राखपाचो सांबाळपाचो विषय आसा. कारण फाल्यां समज करमळघाट जर वाडयलो जाल्यार करमळघाट नानपय जातलो, करमळघाटाचे अस्तित्व काबार जातले, त्याच बरोबर जनावरांचो आनी बाकीचे जे निसर्गाचो मोठो प्रश्न निर्माण जातलो आणि हाजे परिणाम आमकां येणाऱ्या 25 वर्सांत कळटले. त्यांना तकलेर हात मारून कांयच उपयोग जावचो ना. अरे करमलघाट जर केल्लो जाल्यार बरें जातालो, टनल केल्लो जाल्यार बरें जातालो अशें म्हणून उपयोग ना. आमकांय हायवे जाय, पूण हायवे जाय वो नेचर सांबाळ सस्टेनेबल जाय आमकां. दुसरी कितें सेकेंड समज ऑप्शनच नासलो आनी कांयच ऑप्शन ना, होच चाललो जाल्यार तेजेर कितें जाता तें मिनिमायज करून हें करपाची आमगेली तयारी आसली. सेकेंड ऑप्शन आसा, सेकेंड ऑप्शन इज टनल विच इज फिजिबल एंड विच इज फिजिबल एज पर PWD रिपोर्टान जो पळय एक कंपनी तेणें अपॉयंट केल्ले तेजेर आसा. तेजेर संदेश उलयतलो की तेणें तें क्लियर म्हणलां की टनल इज रेकमेंडेड तो गडकरीक मेळपाचो आनी आमी मेळपाची आमगे तयारी. तेका असो आमकां अपॉयंटमेंट दिलो जाल्यार आमी तेंकां मेळटलो. आनी दुसरें कितें आहा की समज कांयच ऑप्शन ना जाल्यार NGT विल बी अवर लास्ट रिजॉर्ट.